हांव कोलवा कॉम्प्रारीचो ट्रेजरर आनी आमचो पाद्विगार फादर सिंप्लिसियानो आनी ते आमचो ऑटोनी विन्सेंट आनी आमचो मेंबर बुशा जो फ्रांसीस बुशा आमी आतां लागशिल्ली तयारी करता ती फार्माक त्या उपरांत परब येतली पण आमचे कोलवा आनी आख्ख्या गोंयांत फार्म म्हणल्यार भोव पवित्र आनी म्हत्वाचें एक आमकां व्हडली भावार्थ्याची तोरणी कशी आनी इव्हेंट ऑफ फेथ सेलेब्रेशन देखून आख्ख्या संवसाराक फार्मा म्हणल्यार एकदम फामाद सगळ्याक वेल नोन तें कित्याक सगळ्याक तर परबेची तयारी करतात परब व्हडली जाता हांगा पयलो परबेचो ओडवणी फार्मा म्हणटात ती ब्लेसिंग ऑफ द बॅनर व्हडली परब परबे परस हें बरपाट व्हडली आनी ताची देखून आमचे कॉम्प्रारिया खेरीत तोजवितेन तयारी करतात आनी तयारी बरी आदीं सुरू करता आनी जायतें तकूच घेवन बांदतात करतात आनी अंदूच्या वर्साक आमकां अदीक म्हत्वाची कित्याक आमचे परब करता ती 300 वर्सां कॉम्प्रारिया घडोवन हाडल्यार आमी समारंभता देखून आमकां हांगा अदीक म्हत्वाचें आनी भावार्थाचें इतलें वर्सां आमचे पुर्वज कॉम्प्रारिये वरवीं भाग्यंत मेनेन जेजूचो आशिर्वाद जोडून पवित्रायेन वाडले भाग्यवंत जाले आनी स्वर्गाची वाट थांबली स्वर्गार येतात जादूच आनी तांची देख आमी घेता आनी तांचो उगडास करून 300 वर्सांचो आमी समारंभ करता दॅट सेंटेनरी सेलेब्रेशन ऑफ द कॉम्प्रारिया फाउंडेशन ऑफ कॉम्प्रारिया द Santo Sacramento, de Menino Jesus, de Nossa Senhora de Mercedes, de Nossa Senhora de Socorro e de Santa Chaves. हें आमचें कॉम्प्रारियाचें नांव आनी अंदू दर सेंटेनरी सेलेब्रेशन करता देखून आमी परबे काडटा आमच्या बिस्पाक नवो बिशप मेळ्ळा आमकां आदारी बिस्प ऑक्झिलरी बिशप रायट रेवरेंड मॉन्सिन्योर सिमियोन प्रिफिकासांव कार्नांदीस तो परबेचे मीस करतलो 24वें फार्मा एकदम आमकां व्हडलें देखून फार्माक इतलो लोक आसतलो सकाळीं आमी 5:30 वरांचेर मीस करून मेनेन जेजूक भायर काडटा आनी मेनेन जेजूच्या पुरसांव काडून मागीर त्या पुरसांव खेरीत बंदोबस्त केल्या ती पुलिसेन ट्रॅफीक आनी ट्रॅफीक पुलीस आनी सगळ्यांनी पांचार बी सगळ्यांक घेवन आमी बरी बंदोबस्त केला जायतो लोक येतालो देखून आनी पुरसांव खेरीत वयल्यान पूल कशें बांदतात रस्त्या वयर स्पेशल स्ट्रक्चर आनी ताचेर मागीर बरें घालून कापड बी घालून पुरसांव काडटा आनी माडी ब्लेसींग करून आमी मेनेन जेजूक भितर काडटा मेनेन जेजूक भितर काडटच मागीर ताका बरें करून नवें ड्रेस बी घालून उमावांक दवरता उमावांक सकाळींसान लोक सुरू जाता तो सगल्या वेळार लोक आसतात त्या उमावांचे पुरसांवांक लोक पुरसांव पयलीं काडून येतात तें लांब 2 किलोमिटर पूण लोक पुरसांव कसो आसता लायनी रावता पूण तें थंय लूट बी जायना जावपाक आमचे पुलीस आनी आमचे कॉम्प्रारिया वॉलंटियर्स तांकां लोकांक वाटेक मदत करतात आनी सगळे वाटेर आमी बरे भाशेन ताका बॅरिकेडींग बी करून कसलीच अडचण जायना जावपाक आमी बरी तयारी केल्या आमचे कॉम्प्रारिया देखून गव्हर्निंग कावन्सील खूब आवडटात करून लोकांक सगळे फॅसिलिटी दवरल्यात तांणी खेरीतपणी मोडलेले आमकां आनी बरें ना तांकां व्हीलचॅरान सीट डोर म्हण आसा न्हय कितें सीट डोर आसा तें सीट डोर तांकां पुरसांव बी लांब वचनासतना तांकां भितर सरपाक एक बराबर तांचो एक बराबर एक मनीस आनी तो सीक मॅन ऑन व्हीलचॅर आमकां दिल्यान लायन्स क्लब आनी आमचे एमएलएन व्हीलचॅर दिल्यात आमकां ती बऱ्या पडली कोणाक बरो तेन्ना ती दितली आमी आनी तांकां
बेगीन दुसरे सायडीन सीख धोरणाचे वाटेन भितर घेतले. तशेंच आमचे पुलीसमॅन दुसरे पळोवंक सांडोना भुरगीं सांडोना जावपाक आमी तांकां सांबाळपाक सगळे तयारी केल्ली आसा म्हणून दवरले. उपरांत मागीर उमाव चलतलो एक वाटेन, दुसरे वाटेन लोक जाय ते मीस करतात. देखून मीस आसतली 10 मिसां आसतली. पयले मीस भायर जातली न्ही, म्हणजे कंपाउंडार आमी व्हडले पंडाल घालना, थंय फॅन पासून घातल्यार गरमी जाता म्हणून. थंय 8 वरांची पयले मीस, 9 वरांचेर, मागीर 10 वरांचेर, मागीर 11 वरांचेर, मागीर 12 वरांचेर. मागीर गॅप आसा मातशें जेवणाक. मागीर 3 वरांचेर, 4 वरांचेर, 5 वरांचेर, 6 वरांचेर आनी 7 वरांचेर निमाणे मीस. पूण उमाव चलतलो. उमाव आमी लोक येता, कितें जाय तो लोक देखून आमचे हिंदू भाव भयणी उशीर येतात, लेट येतात, आयतो लूट जाता लेट. पूण आमी 8:30 ते 9 पासून घडये तांकां आमी उमाव घेवपाक दितले. भाशेन मागीर नोवेनाची तयारी. नोवेनाची मिसां सकाळीं 3 मिसां आसल्यो नोवेना दिसांनी, सकाळीं 3 आनी सांजे नोवेनाचें व्हडलें मीस कशें. आनी भायले पाद्री केले आमी त्या नोवेनाच्या मिसाक बरे बरे प्रेगादोर रिचर्स आसात तांकां आमी केल्यात. फादर गॅब्रियल, मागीर फादर लिनॉय आनी फादर मायरन. पयलें मीस जातलें नोवेनाच्या दिसांनी. पयलें मीस 6 वरांचेर, दुसरें 7 वरांचेर न्ही, तिसरें 8 वरांचेर. आनी परबेचें सांजे नोवेनाचें व्हडलें नोवेन जातलें, चाल बी जातली, सोलन साल बी जातली 5:30 वरांचेर. पयलीं तेच करतले आमी, मागीर नोवेन करतले. आंज बी आसतले, आमचे स्पिरिचुअल दबाज्यान ते नोवेना 9 दिसांनी तयारी करतले. परबे दिसाक मिसां जातली 5:45, 7:15 आनी 9 AM परबेचें मीस, फेस्ट मास. त्या मिसाक मेन सेलेब्रंट रायट रेवरेंड बिशप फेली बिशप सिमियाव दिपिका फर्नांडीस. विशय ಒಂದು आमी दवरला तो फामांचो विशय. आमकां बीसी साहेबान कार्डिनलान दिला तो विशय. वतात शिवोतमान परगट करात. आमकां कितेंपणी वतात मिनीन जेजूचें जिवीत परगट करात आनी जेजूक कवाय दियात हो विशय दवर. ह्या वर्साक आमकां एक दुपट कुशलकाय. कित्याक हरशीं जाल्यार आमचें फामाचो बरे भाशेन फादरान सांगला ते भाशेन प्रोग्राम आसा, कार्यक्रम दवरलो आसा आनी लोकांक बरी सुविधा दिल्या. जावं दुयेंत आसात तांकां सकाळच्या 8 ते सांजेच्या 7 वरां पर्यंत. आनीक एक दुयेंती फाटल्यान तांकां आदार करपाक एक फॅमिलीची 2 मनशां एलावड करतले. तर ही मातशी चोच आयदोची बेश्टी देरा कडेन येवन गडबड करचो न्हय. आनीक एक्झीट डोर आसात थंय वचोन मातशें भितर सरचें न्हय. म्हणटकच हांव उपकार मागतां सगळ्यांक ताई बरे भाशेन सहकार दिचो आनीक बरे भाशेन उमाव घेवचो म्हणून. आनीक पावसाचो काळ खंयच्या वखदार येता ते पासत आमी हो पेंडल घातला वॉटरप्रूफ. तर फाटीं फुडें सरनाकात, बरे भाशेन येवन देवाचें दर्शन घेयात आनीक देवान सगल्यांक तुमचेर आशिर्वाद घातल्यात पुरो म्हणून मागतां. दुसरी कुशलकायेची दुपट कुशलकायेची खबर म्हणल्यार आमचे कॉन्फ्रारीक 300 वर्सां भरतात. आनी 300 वर्सां भरतात ती सप्टेंबराच्या 19व्या. तर आमी चिंतलें ह्या वर्साक फामाच्या फेस्ता दिसाक ती समोरपाक. म्हणटच आमचो बिशप येता, जशे परेन फादरान सांगलां मिसा उपरांत आमची धाकटी कार्यावळ आसतली फॉलांत. आनी म्हणटच सगल्यांनी इतली आमची व्हडली कॉन्फ्राद आखे सालसेतीन इतली व्हडली कॉन्फ्राद 3000 लोक सुमार आसा आनी जायतो लोक मरून गेला. म्हणटच आमी मागता कॉन्फ्राद भाव भयणां लागीं व्हडले संख्येन त्या दिसाक हाजीर जावंक
फेस्ताच्या दिसाक आनी फेस्ताच्या मिसाक इतलें सांगून हांव सगल्यांक फेस्त फार्माक आनी फेस्ताक आपणें करतां.